The Vivekanand Environment Awareness Brigade will host Srujunotsav Festival of Edible Tubers on Feb 1, 2026 at Drunagiri Lakshman, Bhuipal, Satari from 10 a.m. to 4 p.m. The festival showcases 80 varieties of edible tubers and offer tastings of traditional dishes with tubers contributed by Suryakant Shekhar Gaonkar and Datta Shambhu Naik, and Dr. Balkrishna Ganpat Gowde will be the chief guest. नमस्कार, माझे नाव सूर्यकांत शंकर गावकर. हांव भुईपाल सत्तरी हांगाच्यान उलयतां. आमी एक कंदमुळांचो सृजन कंदमुळांचा महोत्सव असो आमी एक कार्यक्रम हांगा करता आमच्या भुईपाली शेतान. आनी हो कार्यक्रम आसा ही आमी गोव्यातली वेगळ्या वेगळ्या भागांत मेळिल्ली कंदमुळां तशीच गोव्याच्या बॉर्डर एरियांच्यान जी आमचे गोंयान पयलीं आसताली पण आतां खुबशे शेतकरी शेती करिनासल्या कारणान ही कंदमुळां कमी जाल्लेली आसा. ती सगळी जमोवपा खातीर दत्ता नाईक आनी हांव दोगांनी मेळोन जवळ जवळ 2 म्हयन्याच्यान आमी प्रयत्न करता आनी ही कंदमुळां आमी जमयल्लेली आसा. आनी ही कंदमुळां आमी जमोवन तेंचे प्रदर्शन लावचें अशें आमी ठरयलें. आनी विवेकानंद पर्यावरण जागृती फौज जी आमची केरीची संस्था आसा ह्या संस्थेच्या मार्फत हे आमी कंदमुळांचे जो महोत्सव आसा तो हांगासर भरयता. आनी ह्या हेतून आमी जवळ जवळ 80 प्रकारची कंदमुळां जी पयलेच फावट गोव्यान अशे प्रकारचो कंदमुळांचो हो सृजन महोत्सव जाता. आनी हो महोत्सवाक तुमी सगळ्यांनी भरपूर मोठ्या प्रमाणात भेट दिवची आनी हो यशस्वी करचो अशें तुमच्या कडेन मागता. म्हाका सांग तूं कितलेशे म्हणजे अंदाज कितलेशे लोक येवपाचे आहात तुका दिसता आनी कितें कितें आसतलें ह्या महोत्सवान? ह्या महोत्सवान आमी खाद्य खातीर स्टॉल लायतले आनी विक्री खातीरूय आमी सांगलेले आसा. पण पळोवया कितल्या प्रमाणान हांगासर येता ते, कारण खूब उशीर जाल्लो आसा. हो खरो म्हणजे महोत्सव आसा हे नोव्हेंबर डिसेंबर पर्यंत लास्ट जालो जाल्यार त्या टायमार कंदमुळां चड प्रमाणान आसता. आनी आतां काही लोकां कडेन विक्री करणाऱ्याच कडेन आसता, पण आमी चड प्रमाणान हांगा विक्री खातीरूय उपलब्ध करपाचो प्रयत्न करतले आनी खाद्या खातीर आमी स्टॉल आसतले हांगासर. म्हाका सांग ह्या महोत्सवाक अंदाज कितले लोक पावतले अशें तुका दिसता? 400च्या वयर लोक आसपाक जाय अशें म्हाका अंदाज आसा, कारण ज्यांच्यांनी मेसेज पळयल्या तेंच्यांनी आमी व्हडल्या प्रमाणान सॅर करता आनी आमी येतले अशें सांगल्या. खूब जाणां विचारतले ह्यो कंदमुळांच्या महोत्सवाक एंट्री आसतली काय म्हणून. एंट्री फ्री आसा सगळ्या खातीर. सगळ्यांनी आवर्जून भेट दिवची जेणे करून स्कुलाच्या भुरग्यांक हेंकां हेतूंतल्यान मार्गदर्शन मेळपा खातीर खूब संदी आसा, तेजो लाभ घेवचो. म्हाका सांग तुमी स्कुलाक बी खंयच्या लेटरा केला कितें सत्तरीच्या स्कुलांक बी कितें तशें इन्विटेशन बी कितें दिला की बाबा हे? अजून आमी दिवंक ना तशें. टायमूय खूब कमी आसल्या कारणान आमकां शक्य जालें ना. पण हांव आव्हान करता की सगळ्या स्कुलांनी स्वताहून जर आपणाक येवपाक शक्य जाता, आयतारचो असल्या कारणान शिक्षकांनी जबाबदारी घेवन येवचें पडटलें. तेंच्यांनी प्रयत्न करता आपल्या स्टुडंटांक घेवन येवचो. म्हाका सांग ह्या हितून कसली कसली फळां पळोवंक मेळटली आमकां? अळवाच्यो जवळ जवळ कितलेश्योच वरायटी आसा आमच्या कडेन. अशी अळवाचे जे बारीक मोठे कंद कितलेशेच हे अळवाचेच कंद आसा, हे पिशवेन बी आसा ते. मागीर कितलेशे हळदीचे कंद आसा वेगळे वेगळे. हे हितून काळी हळद, आंबे हळद अशे मोठे हळदीचे कंद आसा ते पळोवपाक मेळटले. कोना आसा, ही कोना आसा, माडयो आसा. तर काही आमकां झाडां वयली मुळां जेंची मेळोंक ना तेंची आमी अशी कंद लायतले, हे लायतले तेंचे वयर येयल्लेले फळां आसा ती लायतले. तर अशे व्हडले व्हडले जे आमकां मार्केटान मेळटा विक्री खातीर किंवा आमी खंयच्या गांवांत भेट दिली, ज्या गांवांत आमकां हे मेळ्ळे ते आमी सगळे विकत घेवन कलेक्शन केले आनी हे कलेक्शन जवळ जवळ 80च्या वयर आमचे जाल्लेले आसा. म्हाका दुसरी गोष्ट सांगात, एका ह्याच्या बद्दल कितें म्हणजे ह्या कंदमुळां बद्दल कितें पदार्थ बी हांगा आसतले तशें कितें? हय, कंदमुळा पासूनच सगळे आयटम करपाची आमी तयारी दवरलेली आसा. म्हणजे जेंका जेंका स्टॉल लावपाक आमी सांगतले तेंका सांगतले हेच डीश आसपाक जाय, तेज्या भायले कितें आसपाक जायना. आमचे ते बाकीचे डिशेस सदांच खावपाक मेळटले, पूण हे खास करून कंदमुळा पासूनच केल्लेले डीश आसतले हांगा विक्री खातीर.